Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पंचायतीच्यो वेंचणुको पावसाच्या उटांगारात जावपाची चिन्नां. 186 पंचायतीच्यो वेंचणुको 4 जुनाक घेवपाचे आदी थारिल्लें. आतां त्यो 10 दीस फुडें वचपाक शकता. एक वेळ 12 ते 14 जुनाक जावये. पंचायत वेंचणुको 4 जुनाक जावच्यो ना. वेंचणुको 10 दीस फुडें धुकल्ल्यात. सुत्रां सांगता ते प्रमाण 12 वा 14 जुनाक पंचायतीच्यो वेंचणुको जावं शकता. डिलिमिटेशन रिजर्वेशनाक वेळ गेल्ल्यान वेंचणुको फुडें वचपाक शकता. डिलिमिटेशन फायनल करून अधिसूचीत केलां. आज फाल्यां गजेट येतलें. रिजर्वेशनाची प्रक्रिया चालू आसा. एका आठवड्यांत रिजर्वेशन फायनल. प्रचाराक कमीत ते 7 दीस दवरचे पडटात. उमेदवारी अर्जांक 7 दीस लागतात. वेंचणुकेची घोशणा ते मतदाना मदीं अर्ज प्रचाराक 25 ते 28 दीस लागतात. सुत्रां कडल्यान कळटा ते प्रमाण 15 मे मेरेन पंचायत वेंचणुकांची घोशणा जातली. ताचे कांय दीस आदीं रिजर्वेशन अधिसूचीत करतले. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.